ना ना शेल्डन, तू म्हाका समजावन म्हजें मन शांत करूंक चिंती नाका. तुका कितें खबर म्हज्या जिवितांत कसलें वादळ आयलां तें. म्हाका हांगाच ह्याच वेळार म्हजो जीव सोंपोवंक दिसता. हे तू कितें उलयता जॉस्विन? देवान आमकां रोचल्यांत, मायन पायन आमकां पोसल्यांत, असोच आमचो जीव दिवंक? पूण म्हाका एक सांग, कितें जालां तर तुज्या जिवितांत? ना ना रे, कांयच ना. जॉस्विन, म्हाका पळय, सांग जॉस्विन, कितें जालां? हांव कितें म्हूण सांगो? आमी गरीब म्हूण, आमचे लागीं कांयच घडना म्हूण. गरीब गिरेस अशें कांय ना. आमी देवाची भुरगीं. देवाचेर विस्वास दवर. तो आमकां केन्नाच सांडिना. जायते म्हयने जाले तूं आयताराचो मिसाक येना. तुवें तुज्या जिवितांत जेजूक इल्लो तरी जागो दिवंक जाय. सारकें तुजें. आयतारच्या मिसाक येवंक म्हजें मनूच लागना. वाज आयल्या म्हज्या जिविताची म्हाका. हांवें म्हजें हॉटेल मॅनेजमेंट जातूच 1 वर्स ट्रेनी कसो वावुरलो आनी उपरांत हांवें बोटीर वचपाचो प्रयत्न केल्लो, पूण म्हाका रिजेक्ट केलो. आनी जायते कडेन लाखांनी पयशे भरपाक लायतात. 3-4 लाख ते म्हजे थंय मागतात. 2 दीस फाटीं हांव इंटरव्यू दिवपाक मुंबय गेल्लो. इंटरव्यू एकदम बरी गेली. पूण कितें जॉस्विन? कितें जालां? पयलें ताणें म्हाका सांगलें कांयच पयशे भरूंक पडचे नात म्हूण. पूण अकस्मात ताणें म्हाका कॉल केलें आनी 1.5 लाख भरचे पडटले म्हूण सांगलें. हांवूच नकळो कितें करचें तें. जॉस्विन, कसलेंच काम बरें जावचें जाल्यार देवाच्या आशिर्वादाची खूब गरज आसता. आमी ताचेर चिटकून रिगूंक गरज. तूं कितें उलयलां तातूंत जायतें स्वत आसा. म्हज्या जिवितांत कितें येता ताचो फुडो करूंक म्हाका देवाची खूब गरज. चोय जॉस्विन, गांठ वाजल्या. देव तुका केन्नाच सांडचो ना. सारकें तुजें. अरे रोजवीन, जायतोच वेळ जालो. चल आतां आमी घरा या. जेजू, तूं म्हाका पाव. Hello, Jocelyn. Hello. This is from X2. You're hired. Thank you, ma'am. Thank you so much. फाटे दाखवेलीक चिटकून आसोसोर बरी फळां दिवंक शकता, कारण दाखवेली वरवीं खांद्याक उदक, सारें आदी मेळटा. ना तर तें सुकून वेतोलें आसलें. तेच पोरी आमी जेजूक दाखवेलीक फाट्या पोरी चिटकून रावल्यार आमकां ओत्मीक गोठाय, शांती, दोयालाय असले शेगून फावो जातात. हाकाच लागून आमी सदांच जेजू सोबे रिगूंक रावंक गरज.